तुमकां सगल्यांक विलमा बायचो मोग आसूं आनी देवान तुमकां सगल्यांक भलायकेन दवरचें. ओके, हांव भितर काडना न्हू, हांव भायर येयलां फुरसाचेर. ओके, आतां हांव पावोन सोदलां तें आमचें हांडी फुरसा कडेन. ओके, आनी फावट व्हिडिओ काडलेलो हिंगा पावोन हांवें. ओके, हो म्हाजो दुसरो व्हिडिओ हिंगा हे सुवातेर. तिसरी फावट एक फावट न्ही बाबाजी बारा काडला आनी हांवें काडलो एक फावटी. हांव देवाक हांव आर्गां दितां. कित्याक हांव जितले फावटी व्हिडिओ काडूंक येयला न्हू खूंय हिंगा तितले फावटी पावस ना. तितले फावटी सकाळी पासून गोग्यांनी पावस. आज थोडी पळय आतां कसलें पळय बायलां झाडां भायर रोयल्या थोडी अशी सकाळीसून. आनी म्हणल्यार आयज व्हिडिओ काडूंक मेळची ना म्हाका कित्याक पावस. कालूय पावस ना, वचपाक ना म्हणलें हांव. पयल्यार मातशें सुकार जालें, बेगीन बेगीन न्हेसलें आनी बेगीन भायर सरलें. ओके, फुलू येयलां गो देवदीत. फुलू बरें तांबडे जावन येयला फुलू. ओके, हे फुलू सुद्दां बरी मारली गो मोजा देवदीत. कळ्ळें न्हू. सेकेंड थींग मेन खबर म्हणल्यार कितें जाण तूं, हांव ही पार्ट हांवें सांगली ती सांगलोली लिब्रामे तिकोड सांगलोली गोज्जे कडेन. ही सेकेंड पार्ट. तितलेच फावटीक न्हू थिंगा पावताच न्हू म्यूट पडलें. ऑटोमॅटीक म्यूट पडलें. कित्याक देवाची येवजण जाय आसली ती देवाची येवजण. हो व्हिडिओ हिंगा काडपाक जालो दिसता म्हाका, ताका लागून तितले फावट ती म्यूट पडली थिंगा बाणाली. ओके, चल फुडें या आमी आतां. मागीर उगो जातलो आमकां वचपाक न्हू. आतां आमी फुडें या. कितें जालें आनी तूं एक दिसू देवदीत तुका खबर ना बाये 25 लाख कशें जालें तें मागीर तुका खबर ना न्हू देवदीत. जाल्यार मग लुसी कडेन इंचार 25 लाख लोन कसो जालो पळय तो. कळ्ळें न्हू. आतां हांव सांगता हिंगा तुका खबर ना न्हू तुका हांव सांगता. लुसी कडेन सारकी खबर काड. ओके, बरें. कितें जालें आनी तूं बायबल भाडला ना देवाचे जेजूक घेवन भोंवता हांव. जेजूक सोडना हांव पळय, जेजूक घेवन भोंवता पळय. ओके ना, म्हाजो गाना जेलो. ओके, कातारी भरून हाडला हें जाय उडपाक. आयज दुसरें कातार म्हणटलें हांव. आयक कितें जालें आनी तूं तुमकां सांगलें पळय तें कितली प्रॉपर्टी आसूं 5 लाख 10 लाख न्हू. 5 गोवाक आनी 5 बायलेक 10 लाख जाले न्हू. ते मागीर कितें जालें तें पळय. लोन काडलो रागो चेडूं सांगता पळय तें कोंत कोत्ता तेन्ना. चेडूं सांगता म्हाका कोंत कोत्ता तेन्ना. चेडूं सांगता म्हाका कोंत कोत्ताना हिंगूच येयला आतां फुरसा बरें येयलां. चेडूं सांगता कोंत कोत्ताना सांगता कितें म्हाका मामान पयलीं फावट वयताना तुका पयशे दिवंक नाय हूंय 9 लाख दिल्ले हूंय म्हाका कडेन. ते पयलेच फावटी लंडनाक वयताना लंडनाकू तेन्ना म्हाका 9 लाख दिल्ले हूंय. इतलेच कामाक जोडी ती आमी बील करून गेली पळय राती कडेन पळय. तुका हांवें वयताना आपणान 9 लाख दिल्ले हूंय. हांवें म्हणलें ना म्हाका दिवंक ना ते 9 लाख. इतलेच कामाक चेडूं येयलां सायबिणीक हातीन घे आनी ती सायबिणीक हातीन घे वेलांक घे सायबिणी म्हाका हातीन घे. हांव घेता म्हणलें. तितले कामाक म्हाजो देर उठलो धाड देर मोटलो देर काड बापा वयता म्हणलें. तूं सायबिणीक हातीन घेवन येयला म्हणूंक लागलो म्हाका. बेश्टेच म्हणूंक लागलो घरा या म्हणूंक लागलो. पयशे हांव दी म्हणलें ताका. जालें न्हू. बरें हा ती बरें खबर सामकी वच सामकी आतां कटकटी थिंगा. बरें हा काडलें आनी आमी काड गेलीं. तेन्ना आसून ते म्हणटा पयशे दिले म्हणटा म्हाजे. इतलीच खबर ती. तेन्ना पयशे दिले म्हाजे. राव गो देवदीत तूं पयले फावट लंडन वयताना तुका म्हाजे लोनांतल्यान तुका 5 लाख मेळ्ळे मुगो. म्हाजे लोनांतल्यान कोंत कर बील हाड वच बँकान लक्ष्मी उर्बन बँकान वच आनी हें बील काड. तूं म्हाका 5 लाख म्हाजे घोवाक 5 लाख 10 लाखांतले ते 5 लाख तुवें वयले मुगो. ते 5 लाख पयले फावट लंडन वयताना तुवें न्हू जोकी आले म्हाका सांग. हांवें म्हाका सांग म्हाजे घोवचे केन्ना तिका चार घेवंक ना. पूण तूं मुगो 1 लाख घेवन गेलो त्या कडेन न्हू. 1 लाख घेवन गेलो मुगो त्या कडेन तूं म्हाजे शेता कडेन जोकी आल्या म्हाका कडेन न्हू. हांवें केन्ना चार घेवंक ना त्या कडेन. जेवपाक हावपाक तेजे ब्रासान तेजे भुरग्यांनी ब्रास जावं युरी म्हाज्या भुरग्यांक आयस्क्रीम दिली आसतली पिझ्झा दिली आसतली खायला आसतलें तें म्हूण हांव. पूण केन्ना पयशे घेवंक ना केन्ना चार घेवंक ना ते कडेन. कळ्ळें न्हू. तूं 1 लाख घेवन गेलें मग कोटकोटी सारको मोदर येता सांगो न्हू. बरें ती खबर बरी हा. पयले फावट तूं वयताना म्हाजे बँकांतल्यान म्हाजो लोन पास जालो तेन्ना ते 5 लाख तुका मेवले आनी 4 लाखांतले मागीर आनी कितें उरलें तें आनी भांगर सोडपाक घातलें आनी आनीकूय रीण काडला मागीर हांवें थिंगा. तूं जाणा ती खबर सगली. ओके, आनी ती कोण मागीर म्हाजे भांगर सोडला हांवें. ती खबर 10 लाखांची खबर जाली. पयलो भाग काबार दुसरो भाग तुवें म्हाका वचोन लंडनाक तेन्ना वयताना तूं फर्स्ट टायम वयताना तूं थिंगा एकली बायल बसलोली हाल्ली. ती कोणें तुजी सरपळी हाल्ली ही. ती सरपळी तूं कोणें हाल्ली आनी ती बावडी येयल्ली ती थिंगा बसून आहा बावडी तूं वचून वयता तेन्ना. आनी सरपळी आहा म्हूण 1.5 लाख 2 लाख ताका दिल्या हूंय. तेन्ना म्हाका सांगलां विरमा तुका कांय दिवंक नाय हूंय. म्हाका कांय दिवंक नाय मगो बाये म्हणलें. कांय दिवंक नाय आपणाक बापायचे पयशे मेवले हूंय. सोडपळी काडपाक सोडूंक जाता. फाल्यां सकाळ सरपळी सोडून हाडटा ही आपणाची आपूण. म्हाका राग येयलो. हांवें म्हणलें कितें गो तूं
पयशे घेवन वयतालो लंडनाकू म्हणलें मागीर रोडो गेलें ताका झगडलें हांव आनी तूं सांगता तें चेडवा आपूण प्रूफ हाडलें म्हूण तूं केद्या हाडलें गो तूं लंडनाक हाडलें मुगो डॅडी बोरेकू तूं लंडनाक डॅडी बोरेक हाडलें मुगो तर तुवें केन्ना पयशे पयले मागीर दिले ते पयशे म्हाका 9 लाख जेजू मुगो सोत वाटान जिवीत आनी म्हाका सोत जाल्लें जाय मोडचे पयलीं सोत जाल्यार कशें मोडचें ना बरें तें बस सोड मागीर कितें केलें तें हांवें म्हाका धांवून ती आमची इतली बायल हाली आमची बरी हें ती ओडील ती तिंगची बाणालीची ओडील ती आनी ती कितें रोखडी हेल्प करता म्हाका इतले पयशे मागल्यार बा आनी ती कफरे पयशे दिताली ओडील ती हां ते बायलेन बावडेन म्हणलें हांव गेलें तिका धांवोन हें दिवतीत गेलें वचपाक न्हू पयशे घेवन गेलें आनी सगलें चेरिसांचे पयशे फारीक कर म्हाका सगळें उदार करून गेले आनाचे आना आंटूर आना त्या सिरमाचे पयशे फारीक कर म्हूण सिरमाचे घेतले ताका सिरम आतां पळय अशें केलें जोय जालें देव दीस सगलें तुका लागून चिंतून कळ्ळें न्हू आतां आना बरो वयता हांव केंसां घाल गो बाय आना म्हूण सांगपाक वयता हांव कळ्ळें न्हू आनाचे पयशे सिरमाचे उद आसा तुका सिरमाचे पयशे दिले हांवें रवीक पयशे हांवें हारीक केले तूं वयतगोच मागीर चेरिसांचे पयशे हांवें हारीक केले सोफा घातले त्यावेळी सर करून जाल्यार घर ती सर गो सोफाचे पयशे हांवें हारीक केले सेनेताक थोडे पयशे दिले सेनेताक इचार सगळ्यां कोण इचार कळ्ळें मुगो फोट मारपाची गरज ना म्हाका मागीर तें जालें तें ती बरी आहा मागीर तूं म्हणटा म्हाका कितें म्हणून हांवें मागीर ते बायलेक फोन केलो ते आवय ती देवदीत गेले म्हाका हांवें दिवंक ना म्हणलें ते बायलेक दिले म्हणून 2 लाख दिले अब्बा ताका 2 लाख दिले म्हणून चल यो म्हणूंक लागले म्हाका फोन नंबर तेजे घोवाचो फोन नंबर आहा असो तेजे घोवाक फोन करुया म्हणूंक लागलें यो तेगे बसयली राती कोण आतां राती कोण 9 कितें जाल्ली आनी ते पावंकूच ना ते फ्लायटाचेर आसलें देवदीत पावंक ना लंडन आजुनी हांवें काडून फोन केलो पापेलां हांव वारके पापेलां आसता पळय ते बसपाचो पापेलां वारके बसपाक पापेलां आसता पळय ते पापेलां दोगांय बसली आमी ती म्हात्री बायल न्हू ती बावडी 80 वर्सांची बायल ती बावडी ते बसयली पापेलां बसयली आनी फोन केलो घोवाक लिंगाक फोन केलो लिंग बरो आहा तुजो लिंग न्हू गो आं लिंगाक फोन केलो लिंगान फोन काडलो आनी लिंग म्हणटा अरे बाबा देवदितान म्हाका एक पयशे दिवंक ना मरे आनी ते म्हाका सोने एका दी म्हूण सांगता म्हणलें आनी काडूंक ना म्हणटा आनी ते बँकांतले लोन पास केला म्हणलें 5 तेजे कार्ड म्हणटा म्हणलें 5 लाख ते घेवन गेला म्हणलें ते तेंचे म्हाजे दिले सायबा गोस म्हणूंक लागलो अशें करून आनी ती चोड्यापणी चार म्हणलें ते चोड तिंगा हांव विचार म्हणलें वय गो ते पयशे वयल्याय म्हणूंक लागलो मागीर विल्मा वखद विल्माचे पयशे काडल्याय म्हणूंक लागलो ओके बाई पवित्र जागो जेजू कित्याक लोक रोजार बाग करून येता बाय हिंगा जेजू हे सगळीं चिंतून कामां जालें शांती जाल्यार पुरो सगळ्यांची जायती लोक येयला रोजार करपाक हिंगा तेजी कामां शांतीन जाल्यार पुरो कामां जेजू कडेन मागता हालतीपणान ओके आतां हांडी कोण येता थिंगा वयता कित्याक लोक हांगा बावडे हिंगा बोबूय मारता न्हू ओके हांडी कोण येयला हिंगा आमी बांदला थिंगा हांड ओके मागीर म्हणूंक लागलो सायबा बोगोस म्हणून लागलो चोडाक विचारूंक लागलो वय गो विल्मा आंटी येताली तुमगे तूं थिंगा विल्मा आंटी वयताले तुमी दोगांय वय आपूण नको आमी ती कितें वयताली पळय आमी दोगांय वयताली मागीर मोडला म्हणपा हांडी कडेन हांव फुजा कडेन हांव तूं संवसार बरो जावपाक जाय बाय तूं नको न्हू मोदें पडनाका तूं सांगता आपूण जाणा म्हूण सायबीण हातीन दवर म्हणटा जाल्यार सायबीण मायकू बियाय जेजू हातीन दवरपाक कळ्ळें न्हू तूं नको तुजी मामा वयता पयलीं म्हाका पयशे दिवंक ना एकूय हांव पळय हिंगा सांगता तुका हांडी फुजा कडेन सांगता तुका हांव कितें नको कितें उलयनाका बाय देव मुगो जाय तो आहा संवसार लांब रूंद आहा कळ्ळें न्हू बरें ओके मागीर म्हणूंक लागलें तूं मागीर ताका बरो तापयलें तेणें सायबा बोगोस म्हणूंक लागलें हें दिवदीत गुता लंडनाक आं ताच्या घोवा कडेन उलयलें हांव लिंगा कडेन उलयलें म्हणटच मागीर तेणें सांगलें न्हू आपूण नको म्हूण मामा कित्याक वयताली ती पूण वयताली तेजी बरी आपूण वयतालें म्हूण पूण आपूण नको म्हूण कित्याक तें हें तुजें उतर हाडलें मुगो आनी आतां तूं म्हणटा मामा वयताना फर्स्ट टायम 9 लाख दिल्ले आपूण जाणा म्हणून तूं केन्ना जाणा बे हांडी कडेन पावलां हांव विल्मा कडेन हेड म्हणनाका हें कळ्ळें न्हू विल्मा सोत मागीर बरें ती बरें हार हें तूं क्लियर कोत्ताय जावं सारकें सिद्ध नायक बरें ती खबर जाली दुसरी खबर जाली कितें तें पावतांच म्हाका सांगूंक लागलें म्हाका झगडोंक लागलें आवय तें घोवाक सांगलें आपणाच्या घो बरो ना डायबिटीज चड बरो ना आनी कितें म्हूण हांव कितें कोत्तोलें घोव म्हणलें घोवाक तूं भिनाक आमी कितें करुया न्हू म्हणूंक लागलें ओके मागीर सांगता तें आपूण काम करूंक पावोंक ना हूंय तुवें ना पिड्यार केलें हूंय हेकाच घोवाक जालें हूंय घो बरो ना जालो हूंय जायत्यो काणयो आहाय मागीर त्यो आसूं बरी आहा तें मागीर म्हाका फोन केलो आनी दिसान फोन केलो विल्मा बाय म्हणूंक लागलें आपणें म्हण आपणाचें घर हांव तें म्हणूंक लागलें हिंगा मुस्लिमा कडेन आपणें हिंगा दवरलां म्हणूंक लागलें कित्याक पेपरान गाणाक दवरलें म्हणूंक लागलें गाणाक आनी तितून हें केलां म्हणूंक लागलें नोटरी केल्या आनी पेपर हिंगा पाटा पेपरां हायबा म्हणूंक लागलें तूं कितें सोड करून ट्राय कर गो बाय म्हणलें हांवें काडलें आनी पुता कितें म्हूण करया चल या म्हणलें करया म्हणलें
सांगलें न्हू घर पाट्टेचेर रावता पळय तें न्हू हांवें काडलें आनी ताका सांगलें कोणाक ते बायलेक सांगलें बाये तेजें घर पाट अमकें कोणें हा गो कितें करूया सोडया गो आमी म्हूण शी म्हणूंक लागलें तूं बरें ना काय म्हणून लॉस ना काय म्हणूंक लागलें ते कोण तुजी भयण म्हणूंक लागलें अशें तेंचे म्हणूंक लागलें आपूण दिना म्हणलें पयसो हांव गी बसलें थिंगा आसूं गो बाये घर न्हू गो तें आनी मुस्लिम आतां ते टायकून ते बिजनस टायकून गो बाये ते आनी ते बिजनसमॅन आनी ते नोटरी केला 11% चूर खंय गो हांव तुका लेपा आसन कोत्ता मुगो म्हणलें हांव चुरान तूं म्हाका दी मुगो अरेंज कर आमी सोडया मुगो तेजें घर तें म्हणलें बरें ओके म्हणूंक लागलें तूं वोस म्हणूंक लागलें आनी म्हणूंक लागलें तेजे कोणा मनशाक घेवन यो कोणा पळय तेजी फॅमिली मनशाक घेवन यो ओके हें पळय हांडी कोडे हांव फोट मारन हें पळय हांड बांदताय न्ही पळय हांव पळय वोस म्हणूंक लागलें आनी तेजी मनशाक घेवन यो बरें म्हणलें ओके काडलें आनी तेजी जाये बरें गेल्या जाय म्हणूंक लागलें शी आपूण मोदें पडना बाय तेजें मोदें आपूण पडना फाल्यां परतून तेंगेर गेलें आगो जावं म्हणटा आपूण मोदें पडना म्हूण कितें करया तेका फोन कर म्हाजे ताका फोन केलो हांवें मागीर कितें करता तें मोदें पडना म्हणटा जावं कितें करता बरें आपूण धाडटा कोणाक धाडटा आमी थिंगा राव तूं तेणें धाडलें मागीर आपाचे नोंदीक नोंदोन मागीर येयली ओके येयली आनी मागीर नोंदेन फल बरोवन दिलें आपूण प्रूफ आहा म्हूण आनी मागीर ते एके बायले कोण पयशे घेतले आमी 11 लाख काडले 11 लाख काडलें थिंगा सगलें म्हाजें बरयलें सगलें आहा डॉक्युमेंट्स आहा म्हाका कडेन पूण ते पेपर म्हूण रामायसर राव मागीर डॉक्युमेंट्स बाय सगळे आहाय ते डॉक्युमेंट्स घेतले ते आनी व्हरोन खंय दिले तेका थिंगा गेली हांवें मडगांव गेली थिंगा फार्मासी कोण रावलो येयलो तो फार्मासी कोण फार्मासा थिंगा पयशे कोण चेरिसा बायक ना ते फार्मासा थिंगा येयलो तो आनी पेपरां बाय घेवन येयलो आनी पयशे मेजले आमी तेका सगळे उणें जाले तेजे कितले जाले ते जूर बांदून तेजो 11% जूर न्हू तो तेणें काडलें हूंय 8 लाख कितें काडलें हूंय आनी जाले कितले गो पयशे म्हाजी माय गे तूं 1 वर्स जालें म्हणून चलता खबरां के सगळी तेका नोटरी आहा ती नोंदे कोणें सगळे पेपर नोंदान पेपर घेवन गेली सगळी ती नोटरी कोता ती एफिडेवीट कोन्ना ती नोटरी ती नोंदान घेवन गेल्ली तिकडे सगळे पेपर आहाय ते सगळे पेपरां काडलें आनी मागीर पळय कितें जालें तें पळय काडलें आनी ती ताका दिलें पयशे दिले घरा येयले परतून येयले आमी थोडे पयशे मेजले न्हू घरा येयले तिका सांगलें आगो बाय थोडे उणें येता कितें करया राव म्हणून आनी अरेंज करता आपूण सगळे पयशे आहाय त्या मागीर घरा गेलीं ताका सांगलें आमी सकाळ टुमोरो येताय फाल्यां येताय म्हूण ओके आनी तो बरो मनीस तो बिजनसमॅन तो ओके तेका शॉपाक कसलें तरी आसूं मागीर सांगता तुमकां केलें तें हां म्हाका बरो आहा सांगना तुमकां आतां कित्याक बरें जायना न्हू लोकांचें हें करपाक तो भाड कित्याक आहा तेजें बिजनस न्हू तें पयशे दी आनी तेजें हें रोकडा न्हू तें रोकडा तमाशा देखो पैसा फेको तमाशा देखो न्हू पैसा फेको तमाशा देखो मागीर पळय कितें जालें तें पळय मागीर काडलें आनी आमी घरा येयलीं आनी सकाळीं उठून गेली दोगांय आमी गेलीं नोंदांनी हांव गेली आनी तेजे पयशे मेजले सगळे पयशे मेजले आनी तेणें बरोवन दिले सगळे आनी ते डॉक्युमेंट्स सगळे डॉक्युमेंट्स नोटरीचे डॉक्युमेंट्स आं सगळे हेजे कितें गो ते पावर ऑफ एटर्नी केली पळय ती म्हणजे स्टॅम्प मारून तेजी मुखार 11% जुरान म्हूण तो केलो पळय तो 11% जुरान केलो पळय तें आनी पेपर तेजे घर रावना तें घर रावना तेजी पेपरां आनी एक म्हणजे आपण क्लियर केलें म्हूण तेणें बरोवन दिलें स्टॅम्प मारून बरोवन दिलें आनी तेका नोंदान ती घेवन गेली पूण ते बायलेन सांगलें तुमी म्हाका क्लियर केल्या बगर पेपर आपणाकून हाडून दी म्हूण मागीर ती हांव तेजी नोंदोन पेपरां घेतली आनी ते बायलेक हाडून दवरली आनी ते बायलेक सांगलें तुजे पयशे दिले म्हणटूच मागीर पेपर आमी उत्तोली म्हूण ओके ना घरा येयलें मागीर देवताक सांगलें फोन करून हांवें अशें खबर आहा बाय हा म्हूण सगळो घल माल मुगो हय पाड पडलो हेजे देव आमी रिपाक पावच नाका आहलें तेसो राती कोणा मोर्चा हाडलें हांव जेजू तेसो राती कोण म्हाका कितें खबर ना तुवें जे हांग्यान सायबा देवताक आमगे धाडलें परवासू बरें ती बरें आहा बरें झाड येताय म्हाका काळीज रोडटा फूल बरें तांबडें जावन येयलां फूल आयज मागीर बरें जावं हो एसटी शिवल्लो म्हाका न्हू कोणें जाण तूं ग्रेसीन म्हणालीचें देवान तेजे बेसांव घालून बाय बरें घालता पळय हांव कितलीं वर्सां जालीं बाय आतां म्हाज्या भावाच्या काजाक हॉलान शिवल्लो न्ही सिदो हॉलान भावा काजा जावन भुरगीं जालीं व्हडलीं भावाची पूण न्ही तुजें बरें हाय बाय तायट येताय मातशी तायट येताय मातशी मोटें जालां न्हू तायट येताय मातशी तेन्ना मातशी बारीक घालून तेन्ना न्हू पूण आसूं तुवें मग बाय म्हाका ते 8 वा 10 कितें शिवले ते म्हाका ते 10 वा 8 कितें शिवले आजून बरें घालता बाय ते हांव ओके सगळें तें घालता बरें शिव मारता हांव देवान तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर बेसांव घालून बाय तुमी ओके थँक्यू बाय ओके जालें बरो ओके मागीर पेपर हाडून तिका बायले कोण दिली पेपर हाडून ती बायल जिती आहा अजून जिती आहा प्रूफ आहा हांव सकाळीं भोंवत रावता थिंगा घरांतलें काम करता फास्ट झाडांय रोयता उजका सांगोय बासतना आतां भेंडे कुले भाजी सगळी भाजी करून पटकून हायल्या सगळी आख्खी भाशेन भाजी ताकुड्याची सगळी हायल्या हांवें भाजी करता फास्ट घेता जेयता आमी आनी व्हिडियो काडटा म्हाजी आनी कितें करता झाडांय रोयता झाडांय भायल्यान जायते रोयल्या जायते पावटी
खावपाक यो गो हे पावटी बरें पणस आंबे रोयल्यान बरें खावपाक यो आयस एपल आनी एपल कितें रोयल्यान ते खावपाक यो मागीर बरें हा मागीर जालें तें कितें जालें तूं पेपर घेवन येयली ते बायलेन सांगलें तुम्ही माझे पेपरान पयशे दियाय आनी पेपरां व्हराय म्हण तिनी पेपरां व्हराय म्हण तिनी पेपरां व्हराय म्हणटे तिनी पेपरां ओके म्हणलें मागीर येयलें दिताक फोन केलो दीत म्हणलें क्लियर ते कोण क्लियर केलें बाया आवय तुजो उपकार बाया केन्नाय सोरपाक ना आवय म्हाजी अम्माय गे तूं आवय विलमा तुजो उपकार आपण केन्नाय सोरपाक ना आपणाचे मुगो हात पावनाय तुका केन्ना तुका आपण हांव पण तुका हेल्प करतलें तुजे गोजेक तूं भिनाका आवयस कसली खबरो सांगले गो तुये म्हाजे जालें म्हणटा खबर हांव साहेब पडपा जेजू म्हाका राख आनी सांबाळ साहेबा जेजू म्हाका तूं आंज बोडयो धाड साहेबा जेजू म्हाका राखून सांबाळूंक ओके बरें हां मागीर जालें तें पळय मागीर म्हाका फोन केलो 2-20 दिसांनी फोन केलो परतून म्हाका विलमा म्हणूंक लागलें वचून बँकान मेयो आपणें बँकान सांगलां म्हणूंक लागलें तेजेर आनीक दी म्हूण पास कर म्हूण लोन म्हाजेर 5-10 काडलें न्हू तेजेर आनीक लोन पास कर म्हूण एका बायलेक क्लियर करपाक हे बायलेक सगळो गोलमाल हिंगासन तिंगासन हिंगा आपणाचे बॉसांत एक पयसो दिना आहलें हिंगासन तिंगा ते कोणे काड तेका दी ते कोणे काड तेका दी ते कोणे काड एका दी कॉफरी सो कॉफरी गुंगुडायता तुमकां सांगू हांव बँकान तुमी घेतली न्हू बँकान भांगार मागताय कितें मागता डॉक्युमेंट्स मागताय कोणी पूण आमी मुगो गोंय क्रिस्तांव म्हूण गोंयकारां म्हूण आमी उदार मना दिल्ले कांय वस्त एक वस्त आसतना दिल्ले मुगो तुका आं देवदीत हांडी फुसा कोडे हांव तूं म्हाजो बेस केला मुगो हो त्यो दाखयतलो म्हाका दोबरा दिता म्हणटाले मुगो तूं आं बरें ती खबर सोड मागीर जालें तें पळय मागीर काडलें आनी मुगो म्हाका फोन केलो तूं वचून सकाळसून बँकान मेळ ते मॅनेजराक मेळ वचून मॅनेजराक आतां मॅनेजर बरो बाडो आं गेलें आनी मॅनेजराक मेवलें ओय तुमचो लोन पास जालो तुमी गेली मुगो आपण कांय दिवनाशें तशें म्हणूंक लागलो हांव म्हणलें हांव कांय नाका बाबा तें जाणा म्हणलें कित्याक तेका तें लोन म्हाका न्हू म्हणलें बरें म्हणूंक लागलें तुमी एक पयसो भरूंक ना म्हणूंक लागलें पयशे भराय आनी मागीर थोडे पूण पयशे भराय कांय भरूं ना म्हणूंक लागलें 3 फावटी ते भरले म्हणूंक लागलो खंयचे 10 लाखांतले म्हयन्याक 10,000 कितें भरपाक जाय ते म्हयन्याक 10 लाखांक ओके म्हयन्याक 10,000 भर तेणें एकूय पयसो भरूंक ना खंय 2 फावटी ते भरलोले खंय 2 फावटी कितें 3 म्हयन्याक मागीर एकूय पयसो भरूंकूच ना म्हणटा तो तूं पयले पयशे भर आनी थोडे पूण भर म्हणटा तो लोन कसो जातलो क्लोज तो लोन क्लोज करून आनीक लोन काडूंक जाय म्हणूंक लागलो तूं थोडे पूण पयशे भर म्हणूंक लागलो कांयच घरा गेले आनी त्या पुतून फोन केलो आगो तो हो म्हणटा म्हण कितें करूं आगो खंय पूण 1-2 लाख अरेंज कर आनी ताका दी गो ते 2 लाख आपण ताका उरल्या खंय 2 लाख पूण घालून टाकी तो बँकान 2 लाख पूण भर म्हणटा खंय तो आनी मागीर तुमचो लोन पास जातलो म्हणटा खंय मागीर आनीक लोन पास जातलो 2 लाख पूण तो भर कित्याक तो 10 लाखांतले पयशे भरूंकूच ना आनी कांयच काडलें आनी कितें करुया वय सगळ्या कंपनीन गेले 2 लाख तूं पिसाला काय म्हणटा तूं देवतान गोंडे केल्या काय म्हणून लागलें म्हाका तूं कितें गो तेच्या फाटल्यान मोत्ता काय म्हणटा कोण भयण काय म्हणटी सो म्हाका तापोवंक लागलो आखो तूं आनी तूं आजून प्रूफ आहे म्हाज्या नेबरांचें म्हणलें म्हाका कितें गो तूं विलमा म्हणूंक लागलो म्हाजो चेडो रडलो बावडो नेबराक सांगून पळय गे मामा आपणाचें घर दवरलां मेथीन घाणाकू म्हूण आनी आनीक दिवंक बसता आनी ना रे बाबा दितलें तें बरें मनीस तें फोटोवपाक तांकां म्हणलें हांवें तें नेबराक वचून फोटोवपाक ना बरें मनीस म्हणटे बरी मनशां ती हय म्हणलें फोटोवपाक ना म्हाका म्हणलें मागीर काडलें आनी इन्शुरन्स जालें लायफ म्हाका फोन केलो तेन्नाच कोणें न्हू रेमीन फोन केलो रेमी रिबेलो ताका विचाराय तुमी रेमी रिबेलो नावेली ताणें फोन केलो म्हाका विलमा यो पॉलिसी कितें करूंक जाय तें यो मातशी म्हूण हांव गेल्लें कोडीन पॉलिसी करपाक पॉलिसीचेर लोन काडलो हांवें 2,15,000 मेवले म्हाजी आनी म्हाजी गोंयची पॉलिसी आनी 4 पॉलिसी दवरली हांवें आनी 2,15,000 मेवले पॉलिसीचेर ते काडले आनी बँकान भरले व्हरोन तुमकां तो सो विल मात्र फोट मारता न्हू ओसन रेमी रिबेलो कडसून रेमी रिबेलो लायफ इन्शुरन्स कोता पळय तो नावेली ते कसो विचाराय रेमी रिबेलो तो कंपेरींग कोता म्हाज्या काजार कंपेरींग घालतो तो आमचो फॅमिली कहो तो म्हाज्या काजार तो कंपेरींग केलें तेणें हें गो एमसी पूण हांवें पयशे घेवंक नाय बावड्यान देवान तेजेर रेमीचेर भरपूर आशिर्वाद भरून देवा जेजू साहेबा तेका बरो मनीस तो ताणें कितलें सांगलें म्हाका विलमा यो गॉन मॅड वॉट आर डुईंग यो गॉन मॅड म्हणूंक लागलो म्हाका रेमी बावडो आसा रे बाबा बरें मनीस रे तें दितलें तें मागीर काडलें आनी 2,15,000 घेतले आनी बँकान गेलें तशें करून गेलें हांव नाल्यार तशें करून गेलें बँकान आनी ते पयशे भरले थिंगा आनी ते क्लोज केलो आनी थोडे बॅलन्स उरलोले हां पळय तेणें कांय पयशे भरूंक ना 10 लाखांतले कांय भरूंक ना पयशे कितले बॅलन्स उरले थिंगा 8 लाख कितें उरले 8 लाख आनी कितें उरले बॅलन्स फारीक करपाचें तो म्हणलो इतलें लोन काडटलो न्हू तितलें तुका फारीक करपाक जाय घालूंक जाय म्हणलें बरें कितें कोत तें करूं हांव नाका म्हणलें तें भरपाक जाय बॅलन्स सोडपाक जाय ओके बरें म्हणूंक लागलो
तेणें तो ब्लँक पयशे बोलले 2,15,000 बोलले आनी तेणें ब्लँक तो क्लोज केलो. हाका फोट मारपाची गरज ना. सगळे डॉक्युमेंट म्हाका त्या बँकान गेल्यात. लक्ष्मी अर्बन बँक थिंगा गांधी मार्केटान सगळे म्हाका सोसायटी बँक ती मागीर काडले आनी तेणें म्हाका तो लोन क्लोज केलो. ओके. आनी तेजेर न्हू आनीक लोन काडलो. कितले पूण तो लोन क्लोज केलो न्हू आनी आनीक लोन काडलो 13 आनी 12 25 लाख. म्हणजे गोवाक आनी म्हाका न्हू 13 आनी तो म्हणून लागलो तशें करून करुया आमी 12 लाख 1 लाख आनी 13 लाख 1 लाख म्हणजे कितें 12 lakhs आनी 13 lakhs करून 25 lakhs लोन 25 लाखांचो लोन दिलो. पास केलो परतून CA कार्ड म्हणूंक लागलो. हांव वयताना फ्रेंड केलें म्हाजें फ्रेंडान केलो फोन. आपण येता म्हणून लागलो फ्रेंड आपण जो मेरा हे वो तेरा हे म्हणूंक लागलें न्हू. ताका घेवन गेलें CA बरीक तें लंडनाक हा न्हू. ताका घेवन गेलें ते आपण माता सायन म्हाज्या आनी फ्रेंड आसली बेबी म्हूण म्हणाली बेबी म्हूण. तेन्ना म्हाका म्हणलें विल्मा तुका सायन म्हाका सांग आपण हेल्प करता म्हूण. असं कर बाय चले बारीक घर न्हू तेजें म्हूण करया म्हूण बेबी ती खबर काड ती म्हणाली खबर काडय हें म्हणून ना आपण माता सायन पळय आं. हांवें कोणाक फोर्स करूंक ना. तेमी म्हाका हात दिवंक येयली ती आतां ती नेगार वयता तेंची मिस्तेंची ते पूण देव सगळें पळयता. देव जेजू सगळें पळयता आनी जेजू म्हाका धाडटा हांचे बोट म्हाका राखोन सांबाळूंक. ओके. हांव हुंय गेलें मडगांव सावन विल्मा बाय च्या पी गो विल्मा बाय हें गे गो कितली बोर करता म्हाका लोक. कालाडीर गेलें थिंगा बाय विल्मा बाय गणसाक हेका यो हांव म्हणटाय कित्याक गो सिंजवाक यो हांव वचोंक ना हुंय जेजू कडेन रडोन मागलें घरा कडेन रावलें हुंय वचोंक ना. म्हाका जाता लोकांनी आपयलें यो गो सिंजवाक थिंगा प्रोग्रामा हिंगा प्रोग्रामा तो आपण टिकेट दिता येता म्हूण हांव हुंय वचोंक ना. बरें ती खबर बारी जायती म्हाजी उलयता म्हायती आसा. मागीर काडलें आनी लोन पास जालो. तो मॅनेजर म्हणूंक लागलो चेअरमॅनाक दिवपाक जाय CAक दिवपाक जाय एका दिवपाक जाय तेका दिवपाक जाय म्हणून सगळें म्हूण हातीन थोडे येयले पयशे. मागीर हेणें म्हजो चेअरमॅनाक सांगलें चेअरमॅनाक मॅनेजर तूं पयशे दिले काय म्हूण येवजन तेगे चेअरमॅनाक तूं पयशे दिले काय म्हूण. तुमी आपण दिवंक नाय आपण केन्ना पयशे घेयना म्हूण कोणाचे चेअरमॅन म्हणूंक लागलो. मॅनेजराक कामाचो काडलो भाड्याक मॅनेजराक कामाचो काडलो सगळो गोलमोल केला म्हूण मॅनेजर कामाचो काडलो मागीर सगळो मागीर लोन पयशे मेळटोच म्हाजे सगळे आनी सगळे डॉक्युमेंट्स आसा थिंगा. पयशे काडले हांव आनी नोणोन पयशे काडले आनी घेवन खंय गेली कॉन्फरन्स गेली पयशे भरपाक. आवय थिंगा जाले 18 लाख खंय. आतां 18 लाख भरपाचे कशे. हिंगा लोन जाला कितें 12 आनी 13 25 लाख मेवले 25 लाख आनी तितूंतले पयलींच्यान पेंडींग हाय पयलींची बँक क्लोजींग करून न्हू तितूंतल्यान पयलीं लोन हाय आनी हातीन कांय मेवना. हांवें म्हणलें पळय सर म्हाका तशें करून नाका म्हणलें हांव नको म्हणलें थिंगा भरपाक जाय म्हणलें 18 लाख पूण थिंगा मोर सगळें डॉक्युमेंट्स आहाय पिवपाक गरज ना सगळें प्रूफ आहाय मनीस आहाय प्रूफ कोण मरोंक ना. ते बायले बरें गेल्लें हांव ती म्हणटा बाये स्वता आपण हुंय हा तूं यो तें यो स्वता आपण सांगतली म्हणटा ती आपणाक कोण नाका आपण सगळीं आपणाची मनशां म्हणटा ती बरी जाणार मनीस म्हातारी मनीस ती 80+ ती. मागीर सांग आयक मागीर म्हणलें 18 लाख जाले म्हणटा त्या 5 रुपयान जीव तेंचो न्हू आनी ते जाले 11 लाख जाले न्हू ते मागीर 8 लाखांतले आनी मागीर आतां कितें करया टायम गेलो न्हू पास जावपाक लोन बा आब्बा आतां आनी कोणाक कार्ड म्हणूंक लागलें आनी तेजें क्लियर कर म्हणून लागलें तिजें आनी खंय घेतलें आवय सायबा बोगस नोणोनी बाडी बेजार जाली हें कितें काय म्हणून गोलमाल आनी सगळो म्हणून बेजार जाली ती बाडी बेजार जाली नोणोनी बेजार जाली ती टेंशन आपण बायतून केन्ना पडना असलें भांडवण केन्ना पडना चेजू आनी पेजार हांव जाताय म्हणूंक लागलें आनी खरें आं तेजी माय एकदम बरी तेजी माय इतली बरी हांव गेल्यारूच म्हणटाली ती बाय तुका चोपी घातली म्हणटाली ती रडटाली बावडी ते न्हू म्हाका दिसा लुगोट दिलें बावडीनी किसा लुगोट दिलें शिव बाय तुजें म्हाज्या बड्डे दिसा हांव थिंगा गेलें तेन्ना आगो म्हाजो बड्डे कितें कर गो म्हाका क्लियर कर गो म्हाका भुरगीं बरो जीव जाताय तेन्ना तीन आयकलें ती येयली सगळें म्हाज्या भायर वचत येयली म्हाजो बड्डे आयज कितें लुगोट दिलें म्हाका ती इसी शिव हांव तेजी माय ना फोट मारनाय पळय तेजी माय बरी मनीस ती नोंडेची माय बरी मनीस आनी ती म्हाका लोक सगळें सांगताय बरी मनशां म्हण ती बरी मनशां पूण हें येयलां न्हू तेंगेर हें बरें आहा सारकें फुलोवपाचें तोपयांकान मागीर तेजी मागीर दिसा लुगोट दिलें आनी शिवलें बायेन तशें शिवलो आनी घातलो तसो म्हाका फेस्ताक एक फेस्ताक कळ्ळें न्हू ग्रेसीन शिवून दिलो आसा म्हाका तें लुगोट हांव कित्याक तेंच म्हणटिलें न्हू म्हाजें एकूच मनीस आसा हांव हिंगा ती भोंवना सगळ्यांची भाटां करूंक भोंवता ती ग्रेस्काय करूंक भोंवता घरांक बांदूंक व्हडली बोंगले बांदूंक भोंवता देवदीत हूंय वतलें गो तो बांदून विल्माक नागून फटोवन गो विल्माक नागून फटोवन सायब राव गो सतत तुमचें फेस्त जालें मुगो 13 येरू 13 फेस्त करून वचचें आहलें मुगो हूंय थिंगा फेस्त करचें आहलें मुगो मोनुमेंट हाडून दवरलो म्हूण जाता बायलां न्हू फेस्त करचें आहलें मुगो नेटान व्हरा न्हू भिलें कितें गो सतत तुका मारता म्हणू उडगास दवर सतत तुमची मुगो जीब आजून जिती हा कित्याक तो केन्ना फोटींग कोण करूंक ना कोण फोटूंक ना नागोंक ना कळ्ळें मुगो देवदीत
तू धांवान पावले मग लादीन कच्ची हाडली मग रावान हिंगा सततनीची फुलोवची हाडली मग लादीन लायटी घातल्या न्हू सगल्याक तुवें चिंतलें म्हाजें घर काडकान दवरपाक पूण देवान म्हाजें घर काडकान दवरूंक ना म्हाज्या भुरग्यांनी पेंट मारून तें फुलयलें घर म्हाजें कळ्ळें मात सोडलें बीन ऑक्शनाक पडलें म्हाजें घर हें पळय जेजू हा ऑक्शनाक पडलें म्हाजें घर पूण जेजून म्हाका आंज बोडये धाडून म्हाजें घर सोडलें जेजू म्हाजो तारो म्हाका दिलो जेजू तुवें हांव तुका हार दिता जेजू असली हेल्प करून असली म्हाका इनाम गो तुजो फोन केले पा तुजें कोत्ता गो एक पयसो पोना बँकान खोटान घातलें ऑक्शनाक पडलें कोर्ट येयलें आमगे पुलीस येयलें आमगे कोल वाचून जिपीन घालून वयलें म्हाका हें धांवदान येता सत्य आपल्याक पयशे काड आपल्याक आनी पुलीस प्रूफ आनी ते पुलीस बरें आं बेस्ट आं एक पुलिसान ताका सांगलो इल्लो म्हाका घातलें नाका पुलीस रेडी येयली पुलीस म्हाका धरपाक म्हाका ते पुलिसान सांगलें ताका घातलें नाका म्हूण ताका कोण आपोवन जाणा म्हूण तेणें सगलें ताका दिलां म्हणटा बायलेक हां आनी ती मागीर सांगता वय रे देवदीत सांगता मागीर वय रे सर तेणें आपणाक लागून काडला रे लोन फारीक कोत्ता म्हूण इमाची सोकला कोलवा इमाची सोकला पुलीस स्टेशनाचे मुखार कोलवा इमाज हाती घालून देवाची ती सोकला उडगास वचचो ना गो देवदीत तें कितें केलां न्हू ह्या विलमाक उडगास खेळना वचचो ना आनी देवा कडेन मागता हांव जेजू सोत जाल्यार बगो कशें म्हाका व्हरनाका तुजें बरें आं सोत करून म्हाका व्हर म्हणचें बरें ओके ती बरें हा बरें मागीर काडलें आनी पेपरां ती बायलेन सांगली म्हाका आगो पयशे तुवें बोल्ल्या न्हू तुवें काडले पयशे न्हू तूं दिनाका ते पयशे एका नोंडेक दिनाका पयशे दिनाका नोंडे कडेन दिनाका पेपरां काय तूं कोण दवर तूं कोणें दवर पयशे तुका कितें करून तूं दी म्हूण मागीर ताका दिनाका म्हूण सांगलें म्हाका कडेन दिनाका म्हूण सांगलेलें कितें करया बाये त्रासान पडल्या सगळें हाटीन रोडां येता गो बायक एक टायम दीत पडना म्हाका हे म्हाजो बेस पळय कितें केला तो हय येता रे येताची बरें मागीर हय उलयता हांव मागीर मुगो काडलें आनी कितें केलें म्हाका बायलेन सांगलें तूं दिनाका विलमा तेका पेपरां ती म्हाका होदां प्रूफ आतां ती म्हाका सांगलें बाय तूं दिनाका पेपरां ते कडेन तूं कडेन दवर तुजें क्लियर करता म्हाज्या पेपरान ताका दी म्हूण तेजी घर पाडा पेपरां आनी ती नोटरी केल्या पळय ती आनी ते स्टॅम्प क्लियर केला म्हूण 3 पेपरां हांवें तेका ती व्हडली नोटरी सामकी स्टॅम्पाची आं नोणोन म्हणोंक लागली दितलें गो बाय तुका नागोवपाक ना नोणोन घेतली पेपरां आनी आपूण घेवन गेली आतां नोंडे सांगता न्हू कोर मुगो बाय क्लियर म्हाका कोर मुगो बाय क्लियर म्हाका आं आपूण सांगता तेका आपूण कितें करूं म्हणटा नोणोन आपूण सांगता न्हू आपूण कितें करूं म्हाजें हें बाबा उदक पिवपाचें म्हाका सगलीं सांगताय इल्मा बाय उदक पी गो इल्मा बाय उदक पी गो इल्मा बाय उदक पी म्हूण पिता रे बाबा उदक पिता रे बाबा हें पळय लोक वाती पटयताय आपणाच्यो हांडीक हें कोत्ताय रोजार कोत्ताय कोत्ताय आतां हिंगा रावया वाती बरी रावया ओके मागीर कितें जालें कितें हें नोणोन घेतलें पेपरान गेलें आनी दिलें न्हू हेका सांगलें आगो कोन्ना आगो राव हिंगा एक बाटी घेता पूण हेसू मिस्टेक हा तें कोत्ता कितें तुजें बाळ घर सोडटा म्हणून सांगलें म्हाजें भुरगें म्हाजो चेडो गेलो चाल्लो आंटी देंवतली मुखार आं आनी चेडूं हा तेजो गोई हा आनी म्हाजो चेडो आनी हांव गेली दोगांय गेली हांव चेडो म्हाजो हांवें चेडे म्हणलें आंटी सांगता सामकें सांग मामा तुका खरें दिलां गो तुका केलां तुका लागून काडलां वय रे बाबा तुका लागून काडलां आनी सुटली रे भिनाका तूं लिंग आनीक वय भिनाका म्हाका चार नाकाय चेडूय कशें चार नाकाय ओके तिगांच गो चेडूं आनी ते देवदीत आनी म्हाजो चेडो आनी हांव बसून उरली आंटी कितें घ्या केशें केलें गे आनी बाबा रोटा म्हाजो चेडो म्हाजो दुकान रोटा म्हाजो चेडो घर पावणे वयता न्हू चेडो म्हाजो दुकानी रोटा बावडो बाबा दिता रे दिना तूं फडें बाबा सामकी बाबा सामकें हें कोत्ता बाबा चेडो मातशें हें कोत्ता दिता रे बाबा बट दिना फोटेन बाबा दिता रे दिता करून आनी ती बेगीन सोडा बाबा कोता बाबा भिनाका जाता कोता म्हणूंक लागलो आनी ती पॉलिसीचेर लोन काडलो आहा पॉलिसीचेर थिंगाय तो फोन कोत्ता म्हाका रेमी आगो विलमा पॉलिसी बोरगो पयशे थिंगा ते वयतले म्हूण तुजे म्हूण पॉलिसी बा म्हूण कितलें गोल माल गो देव दीत तूं कितलें गोल माल गो देव दीत म्हाजें माय गे तूं होगल्याक म्हाका खाव बार केलें देव दितान मागीर सोड मागीर काडलें आनी मागीर हें केलें कितें केलें आमी येयलीं कित्याक म्हण दिलें मामा तिका म्हणलें कित्याक म्हण दिलें गो मामा तुवें आसूं रे बाबा दयाल कोन्नी कोत्ताय न्हू दयाल कोन्नी गो मामा येवस दयाल कोन्नी कोत्ताय गो मामा म्हूण रडोंक लागलो बावडो चेडूं सांगता दयाल कोन्नी केलें की कित्याक उलयता रे बगो आमी तुमच्या हातूंतले आमी तुका दिवपाक ना आमी म्हणटा चेडूं जालें काबार न्हू आनी आमी येयलीं घरा म्हाजो डॅडी बरो ना म्हाजी मामी पोणान पडल्या डॅडी बरो ना आमगेर हाडून उडयलें भावान आमी उडयल्या पयलीं सगलें हांव तें जायतें आहा बट तें सांगना मामी डॅडी म्हाजे आमगेर येता दोगांय गोबायल येताय म्हाजी मामी डॅडीक पळयताय चुचरे वाड तुजे अशें करून चुचरे तुजे इल्माचे चुचरे भाड्याचे चुचरे आं कोत्ता बावडे कितें गे आमी कोत्तली तुजें
तितले मदीं तेणें घातलें कोर्टान म्हाका विटनस तेणें सेंटरान घातलें कोर्टान म्हाका सेंटरान विटनस म्हणून आपण क्लियर करून विटनस क्लियर करून घराचें तेणें कोर्टान घातलें म्हाका ते कोर्टान पणजे कोर्टान ते पणजे हांव आनी देवती दोगांय ते मोटरसायकलीन मागीर म्हाजी मोटरसायकल घेवन गेली आमी ताका सांगता ताका तेंच देवती ताका सांगता सेंटराक कित्याक कोर्टान घातला गो तेणें आपणाक लागून लोन काडला सोड गो ताका अशें तशें सांगता कळ्ळें न्हू मागीर सांगता हय सांगता ताका कळ्ळें न्हू सांगता मागीर काडलें आनी कितें जालें पळय देवतेन सांगलें मागीर तें कशें ऐकना तें तेकाय पळयना म्हाकाय जाप करना मागीर आतां हांवें सोडलें घर न्हू म्हाज्या भुरग्यांनी सोडलें म्हाजें घर न्हू आतां तें कितें सांगता म्हाका जाण तूं आपणें आदोगादाक पयशे फारीक केले हांवें सेंटराक सांगता आपणें आदोगादाक पयशे फारीक केले हूंय ते पयशे क्लिफ फारीक कर हें आदोगादाचे 1.5 लाख जाला खंय 1.5 लाख कितें तो फारीक करून भांगर व्हर हूंय हे भांगराक आनी तें आदोगादा कितें आहा बाये तें कित्यान ना न्हू सगळो गोलमाल केलो देवत्यान गोलमाल केला न्हू पळय म्हाका कितें लागता तुमचें म्हाजें भांगर तुका दिलें न्हू हें गोवोरमेंटा म्हणून ते भांगराक आनी तें आदोगादा कितें आहा बाये सेंटरा हां तें तुका म्हाका म्हाका कांय ना तें म्हाका तुका दिल्लें घरचें मोडटा म्हूण कळ्ळें मुगो सेंटरा तें क्लियर तुका केला हांवें तुवें आदोगाद काडला आपणाक विटनस क्लियर कर म्हूण तुजें आदोगाद हांव कित्याक फारीक करतलें तुका हांवें सांगलें आदोगाद काड म्हणून ना न्हू ओके जालें मागीर तुका क्लियर केलें तें सेंटरा तुका 1 लाख सांगता हांडी फ्रिजा कडेन हांव देव तुका बेसांवांनी भोगतलो हांडी फ्रिजा कडेन हांव देव तुका दोबरो येतलो तुका आनी तुज्या कुटुंबाक पूण म्हाजें भांगर मुगो हाडान मातशें उडय थिंगा बल्कान म्हाज्या म्हणजे म्हाजें कश्टाचें भांगर तें पोन्नेलें भांगर बाय तें म्हणजे म्हाजें भांगर तें कश्टाचें हाल्या म्हाजें काळजाचें ओरोस हाडून उडय हाडून आनी उडय ओके तें भांगर आहा तें मामीचें म्हाजें कश्टाचें न्हू तें हाडान उडय म्हाजें बल्कान बाय आं हाल्या म्हाजे मामीचें ओरोस काळजाचें ओरोस म्हाज्या मामीचें हाल्या देव तुका न्हू दोबरो येतलो तुका तुज्या कुटुंबाक पूण दुखूय नाका विलमा तुका दिल्लें तुजें घर मोडटा म्हूण तुका भांगर दिल्लें तुका रोन काड आनी तुजें घर सारकें कर म्हूण तें विटनसाक आनी भांगराक कांय ना ओके हो पॉयंट क्लियर केलो सेकेंड पॉयंट कितें जाता पळय तें काडलें पेपरां घेवन तें गेलें कोण देवजीत पेपरां घेवन गेलें उज्याचेर हें येता सामको पेपरां काडून देवजीत घेवन गेलें हें नणंद काडून घेवन गेली देवता कोण दिलें येता वयता म्हणजे पयशे भर ना आनी लास्टाक सांगता तुका दिना जाता तें कर म्हणटा म्हाका वयल्या न्हू आपूण दिना म्हणटा तुका तें ना पिड्या केलें म्हणटा आपणाचें तें ना पिड्या केलें सगळ्यांक सांगलां हें नेबराक आमच्या आपूण दिना म्हणटा पेपरां तो बाबडो मरोन गेलो तो गोंडे कोत्तालो मनीस न्हू तो मरोन गेलो बाबडो जेजू गुन्या बोगस हे भायलेक दिताक तुचरे भाड्याचें तेजें कितें गो जेजू संवसार हो संवसारू म्हाका नाका जाला सायबीण असलो करून संवसारचें म्हाका हीट येता कोणी देरांत येयल्या आसून म्हाका जाप करून म्हाका सामकी हीट येता कोणाक जापू करून दिसना म्हाका आतां हें सगळें गोडणी घडल्या तेजेर मागीर जालें म्हणटो ही खबर 12 आनी 13 लाखाचे 25 लाख ते 25 लाख एकूय पयसो भरूंकूच ना बँकान जाले 50 लाख बँकान 50 लाख आतां हांवें बोलना आनी घर सोडलां म्हाजें हांवें बोललें 50 लाख हें कोण घेवन आतां तें रीण हांव फारीक कोत्ता लंडन काम करून तें हांव फारीक कोत्ता 1 लाख बोत्ता बँक सामकें वयता 1 लाख म्हाज्या म्हयन्याक 1 लाख लोनाक वयताय म्हाजें कोणाक लागून न्हू देवताक लागून 50 लाख टोपी देवतान घातली म्हाका पापड फुलयलो म्हाका सारको पापड फुलून पापड केलो म्हाका सारको ही खबर म्हाजी ओके घराची म्हाज्या बिलमा बॉब मारना बाबा बिलमा बॉब मारना ही म्हाजी घराची खबर जायती आहा सांगपले म्हाका आतां उडगास येना म्हणजे अशें मोदे कितें सांगता तें मागीर उडगासून काडटा उडगास करून ओके हे चोट टायपाचें खबर न्हू 2009 काडलो फर्स्ट लोन सेकेंड लोन काडता 2013 काडला सेकेंड लोन काडला पळय तो ओके आतां एक दाखले कातार म्हणटा वयता हां एक दाखले कातार म्हणटा वयता सारा गो येयला म्हाजो गो भितर बसून रोजार कोत्ता आनी दाखयना कितें इतली आनी इतली बायलो आहाय थिंगा रोजार कोत्ताय म्हाजो गो भितर हा ओके मोग जेजू तो तुसो मोवा सारको गोड कितलो संवसारान कोणेच दिवूंक ना जेजू मोग तुज्या इतलो मोग जेजू तो तुजो आकांताक सांपडल्यार आदार मेवलो तुजो एक सुरो आवाजल्यार सांगात मेवलो तुजो परत पासून सोलमाक आयल्यार फारीक करूंक नेजो मोग जेजू तो तुजो
जेजू तुजो मोग हांव विसरोन पातकां जिवीत जियेलें. जेजू तुजें काळीज दुखोयलें बोगोस बोगोस म्हाका. ओय जेजू हांव पातकान हेंचे पात कितवी जियेलें हेंचे बाराबोर हेंचो सगळो घोलमाल केलो दोतोर जेजू गुन्या मुगो जेजू म्हाका बोगोस बोगोस म्हाका. जायतें जेजू दिलां तुवें मेजून जावचें ना कोबार. मोरोत जाल्यार जेजू हांव उगडास कोर म्हजो स्वर्गार. जेजू तुवें जायतें दिलें जेजू म्हाका तुवें दिलें म्हाका. देव दितान म्हाका फटोयलें हे संवसारान देवतान म्हाका फटोयलें नागोयलें. म्हाजें घर ऑक्शनाक घातलें 50 लाख केले म्हाज्या घराचेर हांवें सोडलें म्हाका लोकांना आदार दिवन. आतां भोवतां जेजू हांव लंडनाक हारी करून हिंगा रावपाचें हांव गोंया रावपाचें हांव तें हारी करूंक जाय म्हणून येता लंडनाक हांव. ओके जेजू हांव चुकलें जेजू म्हाका गुन्या मुगोस. म्हाज्या भुरग्यांक घातलें त्रासान म्हाज्या घोवा घातलें त्रासान म्हाका गुन्या मुगोस. हे मनशांची फ्रेंडशीप करून देव दिता हातीन घालता जेजू हांव. चॅनिसाक हातीन घालता जेजू हांव हिंगा हांडी फ्रिजा कडेन सेलीक घालता आनी सँड्राक घालता म्हाजें भांगर घेवन हातल्याकूय. ओके आनी जेनीस येयलें न्हू प्रेग्नंट जावन येयलें ताका घालता हातीन घालता हांव. तेजें मन उजवाडा जेजू तूं म्हाजें हारी करपाक म्हाका दुखोयना जावपाक. ओके वय जेजू पूण जेजू मोरो जाल्यार जेजू हांव म्हाजो उडगास को स्वर्गार. पूण जेजू म्हाजें सोत जाल्या बगर म्हाका मोरोंक नाका जेजू. म्हाका सोत जावपाक जाय म्हाज्या संवसारांतूच मागीर हांव मोत्तोलें कित्याक हांव तर पयलें तर मरोत न्हू. हांवें जेजूक हांव रोडटा सदां रोडटा हांव शिमतरी केन्ना रावपाक ना म्हूण शिमतरी म्हाजें पोंदा कशें वचपाक ना म्हूण हांव तेंची बेड बालोयतलें म्हूण. इतलें आतां खबर आहे आयकलें आनी कितें म्हण जाण तूं तेणी घर घेतलां हूंय रातची तें न्हिदोंक दिना हाकी हालोयताय बा हूंय. इतें गोंय घर घेतलां हिंगा सोंसल्यार थिंगा कित्याक एशें करून दुखोयल्यार न्हू मागीर न्हिदोंक दिना मागीर सुसेग दिना मागीर तुमकां. संवसार आसना म्हाका क्लियर कराय देव दीत. तूं कोणें हांव सारकें हालती जावन मागता हें पळय कित्याक तुका मोगान दिल्लें हांवें हें पळय दिमी घालता हें पळय सामकें हालती जावन मागता. म्हाका क्लियर कर तुका मोगान दिलें तूं म्हाका मोगान दी. आदले क्रिस्तांव जाताले तशें करून मोगान एकामेकाचें भांगर बागाल वयताले काजराक एकामेकाचें भांगर बागाल काजराक करताले तशें करून कळ्ळें न्हू तशें कर म्हाका प्लीज. म्हाका तूं कांय ना ओके देवता सांगता हांव ना पिड्यार केल्यार मुगो बाये पयशे बॉक्सो नाय तें गिरेस्काय केल्यार ही न्हू फोटो नागोन न्हू भाटां बेसां बोंगले बा काडटा न्हू तें तूं व्हरपाक ना स्वर्गार. आनी तें हावपाकूय जाय बरे भाशेन मोगान तेका लागून कोण नागोयले फोटो तें दी पयलें कळ्ळें न्हू. तोपयांका नांव आहा तें वयतलें बील मात बरें मागतलें देवाक आर्गां म्हणटलें हांव जेजू रिणा हारी केली म्हणटलें हांव सगळ्याक सांगतलें हांव सगळ्या खुर्सांचेर कळ्ळें न्हू. चल बील मागता सगळ्यांक मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल. आनी ही खबर 12-13 दुसरे पाट लोन काडला पळय तो दुसरे पाट लोन काडला तो 12 आनी 13 लाखांची 25 लॅक्सांची लोन सेकंड टायम काडला पळय तो तुका खबर ना न्हू गो. तूं म्हणटा न्हू आपणें काडूंक ना म्हणून नोंडे कोण विचार 12 आनी 13 लाख करून 25 लाखांची खबर दुसरे पाट लोन काडला पळय तो कळ्ळें मग देव दीत. तुका खबर ना जाल्यार नोंडे कोण विचार ओके. आनी म्हाजे मोगाळ आनी सगळे म्हाजे मोगाळ भाव भयणां सांगता म्हाजे पासून मागत रावाय म्हाका मागण्याची चड गरज आसा. आनी म्हाका तुमी कुडीक हात लावपाक धमकीताय न्हू म्हाका मारपाकू म्हाजी पोस्तां कोतली म्हणून तें जावपाक ना. वयल्या तुमच्या सायबा जेजू गुन्या बगस म्हाका तुमकां बऱ्या सोडपाक ना. तुमची बेड कशी हालता तें पळय हांव ओके. चल बरें पिल्मा बायचो मोग आसा सगळ्यांक आनी म्हाजे पासून मागत रावाय हां सगळीं मोगाळ बायपणां ओके. म्हाका मागण्याची चड गरज आसा म्हाका ओके. बाय आय लव यू ऑल.